देस्तेरोच्या थळाव्यांनी संकल्प आमोणकाराचेर केल्ले आरोप मोरगांव पालिकेचो नगराध्यक्ष आनी उपनगराध्यक्षान भायरायला. संकल्प आमोणकारान भाजपा पक्षान प्रवेश केलो, पूण ताचे समर्थक सोशल मिडियाचेर अजून मेरेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींक लक्ष करतात. देखून भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन लक्ष घालून भाजपा विरोधान जाल्लो वाद सोडोवचो अशें आवाहन मुरगांव पालिकेचो नगराध्यक्ष लिओ रॉड्रिगीजान केलां. रामचंद्र कांय काम करना. हांव सांगूंक सोदतां की रामचंद्र म्हाका कडेन जायत फावटी गटार लागून आमी एक एक 6-7 म्हयने पयलीं आमी एमीकूय घेवन गेल्ले, एमी जेई आनी हांवूय येयल्लो, इन्स्पेक्शन केल्लें. मागीर हांव इन्स्पेक्शन करता तेणें एक आमकां लेटरूय बरयल्लें म्युनिसिपालिटीक आनी तेणें मागीर काम चालू करता. आतां कितें जालें, आमचें थोडें मनसून वर्क डिले जालें. कित्याक आमचे दोन एक आमी एक टेंडर केल्लो, कोण येयलो ना. मागीर फक्त 15 दिसांनी टेंडर केलो. मागीर आतां आमी टेंडर मागीर कोण येयली पार्टी येयली. मागीर आतां टेंडर जातकूच आमी रामचंद्रान हें प्रूफ आहा म्हाका कडेन. रामचंद्रा लागून आमी नोट बी मूव केल्लो. नोट आहा सगळें. आमी म्युनिसिपालिटीन जेसीपी घायले, सगळें घायलें. हें घायलें म्युनिसिपालिटीन घायलो जेसीपी रामचंद्राक सांगून. जेई पासून रामचंद्रान सांगलें की तुगें काम चालू करता. मागीर तेजेर पॉलिटिक्स चालू जालें. आतां पयर आमी तुमी चोयलां आसतलें हें सगळें रामचंद्रान हाडलां काम. हांव आहलो चेअरपर्सन, म्हाका सगळी खबर आहा. तुका हांवें दाखयता, तुका प्रूफ आहा पळय. इतलें काम केलां आसतना मिलिंद सरान काम केलें ना म्हणटाय. आतां आमी हे तुमी आतां काँग्रेसमॅन आसलेले, काँग्रेसांतले बीजेपीन येयले, तुमी आमचेच पार्टीचेर हें करताय, आरोप करताय, तें सारकें न्ही. आमी अजून बीजेपी नाय, मिलिंद सर अजून बीजेपी ना, आमी बीजेपी नाय. तुमी आरोप करचे न्ही. तुमी हालीं आरोप करच्या बद्दल तुमी डेव्हलपमेंट काम करचें, काम कराय. आमकां हें ना तेजें, आमकां हें ना एका तें एलिगेशन करून नाकाय.